रिवोना उजो लागिल्ल्यान 4 दुकानां आनी 2 हॉटेलां लासून बरेच लुकसाण जाले। केपें पुलीस आनी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी हे घडणुकेची दखल घेत उजो नियंत्रणात हाडलो। कालूच मडगांव वाठारात एका कपड्याच्या दुकानाक उजो लागिल्लो आनी आयज लेगीत तशीच घडणूक घडिल्ल्यान वाठारात हुस्को निर्माण जाला। आज आमी सध्या रिवणा आसात आनी रिवणा हांगा 6 शॉपांक 4 शॉपां आनी 2 हॉटेलांक उजो लागले कडेन आसा आनी जो कोट्यांची सुमार लुकसाण जी आसा ह्या 6 शॉपांक सद्याक जाले कडेन आसा। हांगा जी प्रॉपर्टी वाचोवपा खातीर खंयचीय जावं हे फायर ब्रिगेड म्हणटी उरता, पूण फायर ब्रिगेड ही थंय पावपा लेट जाल्ले कारणान आनीक त्रास जाले आनी ह्या शॉपांनी सामको पेट घेतलो आनी ह्या पेट घेतकीर सद्याक रिवणकारांचेर दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळा अशें सद्याक जाले कडेन आसा। आनी हो उजो जेन्ना पेटलो हो सकाळी फुडें पेटलो, खंय तरी एक शॉपा लागलो आनी थंय साकून हो पसरत ह्या 6 शॉपां गेलीं लासोन। सद्याक केपेंच्या पुलीस जे आसा तेणी हे थंय हजर जाले कडेन आसा। म्हाका सकाळी फोन येयलो आनी बाजारान पळय शॉपाक उजो पेटला अशें म्हणटा। म्हाका हांव ताबडतोब येयलें, म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव पळय जाल्यार एक बरोबर सगळ्यांकूच सगळे शॉपांक उजो लागलेलो आसा। मेन म्हळ्यार ते तुळशीदास सगळी म्हणजे तेगेले शॉपाकूय उजो लागलो आनी तेजे वयल्यान सगळ्यांक स्प्रेड जालो। तो कसो स्प्रेड जालो म्हणटा तो खबर ना। हांगा शॉपाक उजो लागलेलो पूण ती बिल्डींग डेंजर आसा म्हणून सांगलेलें आनी तेका सांगलें परमिशन आमी दिवना, पूण तेणीच ओनरान ते परत ती रिकन्स्ट्रक्शन केल्या सांगता आसतना, पूण परमिशन तेजेर कांयच ना। आनी एक दीस असोच इन्सिडंट जातलो ते सांगले आसतना तेणी ते काम सुरू करून आतां तितून तो चालू केलेलें आसा। आतां पयलीं हांगा ते शॉपांतल्यान उजो सुरवात जाला ते सांगतात, ते ओनर आसात बाकी सांगता की तेणी पेट्रोल विकता म्हणून कंप्लेनी केल्ली पंचायतीक दिल्ली। सो तुमी कितें एक्शन घेतलें मागीर तेजेर? पंचायतीन कंप्लेन दिली पूण आमी तेंका एनओसी दिवना। तांकां सांगलें तेंकां तुमगे सगळें कायद्यान येयात आनी तुमगे कायद्यानूच व्हरात म्हणून सांगलें। पूण तुमी बंदी घालपाची थारोवना की पेट्रोल विकनाका बी? सांगलें सांगता न्ही आमी तेंकां, पूण तरी अशें ते लपाची बी करून ते दिवपा दितात न्ही तशें। 9 वर्सांक आमकां एक कॉल आयले रिवणाक स्मोक एमिटींग थ्रू वन शॉप म्हणून। सो आमी इमिडिएटली आमचो टर्न आवट केलो। सो पावले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ऑलरेडी 2 शॉपांक जो आसा उजो पेटिल्लो आनी विथीन 15 मिनिट्स फायर जो आसा तो रेडिएट टुवर्ड्स दी ऑल 5 शॉप्स। तितून भितर शॉप्स जर आमी पळयले जाल्यार एक इंटरनेट सर्विसीस जे प्रोवायड करपी शॉप आसा, ताजे नंतर एक रेस्टॉरंट आसा, ताजे सायडीन एक जनरल स्टोर आसा, परत एक रेस्टॉरंट आनी सायडीन परत जनरल स्टोर, अशी 5 जी कंटिन्युअस शॉपां जी आसा तेका उजो पेटिल्लो आसा। आनीक ताजे एडजस्टंट एक बार आसा तरी ताका तितलो डॅमेज ना, पूण ही कंटिन्युअस जी 5 शॉपां जी आसा ती टोटली जी आसा फुल्ली डॅमेज जाल्लो आसा। तेजो जो रुफींग जो आसा तेका फॉल सिलींग आशिल्लें, तेजे वयर तेका सँटायल्स आनी जे वाशे आशिल्ले ते ऑलरेडी सगळे गेल्ले आसा। इंटरनल तेंचे रेफ्रिजरेटर म्हणा किंवा बाकीचे फर्निचर इज टोटली डॅमेज। ऑल दी जनरल स्टोर आयटम्स ऑल्सो बीन ऑल आर बीन डॅमेज। सो आमची गाडी आमकां मेळ्ळें कॉल, आमी इमिडिएटली हांगा टर्न आवट केलो। हांगा इनिशियली फायर जी आसा ती टोटल कंट्रोल केली, कारण फायर जी आसा एकदम एक्स्ट्रीम लेवलाचेर पाविल्लो। देन आमी सेकंड टर्न आवट केलो, तितून भितर आमची दुसरी बावजर आनी हांवूय हांगा पावलो आनी आमी आतां टोटल फायर जी आसा टोटल एक्सटिंग्विश केल्ली आसा। सो कितले टायम लागलो हे करपाक? ऑलमोस्ट आमकां 2.5 hours आमकां लागिल्लो आसा, कारण फायर जी आसा आमी एकदां एक्सटिंग्विश करता, टोटल एक्सटिंग्विश करून ज्या जाग्यार जे ब्लॅक स्पॉट्स आशिल्ले, ज्या जाग्यार स्मोक एमिटींग जाताली ती आमकां एक्सटिंग्विश करपाक मातसो टायम लागिल्लो आसा। सकाळी थंयच्यान उजो स्टार्ट जालो त्या सायडींतल्यान आनी तो असो पेटत पेटत हेवटेन पावलो। आतां हे सगळे हांगासर आहा ते हॉटेल आनी हे जनरल स्टोर सगळो काबार जाला, कांयच ना हांगा उरो। फ्रीज आहा, 4 फ्रीज आसलेले, डीप फ्रीज आसलेले, परत जे सामान ग्रॉसरी आसलेली ती काबार जाली, भितर आनीक कितें आसलें सामान ते सगळें काबार जाला। टोटल आतां पळोवपाक गेल्यार ते 15 लाखार बीन वयतले। आनी आतां समज कंट्रोल आतां सगळें हे रूफ फक्त उरला, सेपरेट उरला, बाकीचे सगळे तुमी पळोवंक शकता हांगासर सगळे रूफ सगळे काबार जाल्लेले आसा। तरी फायर फायटर येवन सगळे आतां परत तिसरी गाडी आनी ते पळय उजो पालोवपाक हे करता, ट्राय करता। आतां उज्याचें कारण कितें कळना? उज्याचें कारण म्हणल्यार थंयच्यान फ्लेम येवपाक लागली।
तेंच्यान फिल्म येवपाक लागली स्टार्ट आनी थंयच्यान स्टार्ट जावपाक लागले कॉर्नराकले आनी तशें लो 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 हांगासर पावलो ती शॉपां आहा तेवटेन ती शॉपां थंयसर काबार जाली. आज सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? सरकाराक आतां कितें सांगपाक सरकाराक आतां सरकारान पळोवपाक जाय मातशें की कितें लॉस जाला आनी आमकां कितें बेनिफीट कितें आहा तें मेळोन दिवचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी भक्तीपय बाळगी.